Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Daily commute turns into a deadly ordeal. Waterlogging in Siarauli's underpass sparks outrage. Locals demand urgent fix or say the route will be abandoned. And now for the news in detail. What should have been a smooth drive through an underpass has turned into a daily struggle. Heavy water accumulation in the underpass at Siaraulim has turned into a major concern for motorists and locals alike, even in the absence of rain. With vehicles getting stuck and daily travel turning into a nightmare, the local panchayat and villagers are demanding urgent action. If no solution is found, they say the underpass will be rendered useless. Here's the ground report. आज आम्ही आसात ते सुरावली अंडरपास जो आसा रेल्वेचो ह्या अंडरपासार आसात. तुम्ही आज पळयतात की पावस नासून सुद्दां हो अंडरपास कितलो उदकान भरले कडेन आसा म्हणटा आनी पावस झडटरेक हे सायडीच्यान गाडी वचल्यो काय ना म्हणटा तुमी पळयात. आमकां सरकार सद्याक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट बांदून दिता लोकांक बऱ्या पडपा जाय म्हण, पूण हे प्रोजेक्ट लोकांक बऱ्या पडटले काय ना हेजेर विचार कोण करना. हेजेर प्लॅन म्हण तो सारको उरना आनी हो प्लॅन बी नासले कारणान अशी काम जातात. आतां बांदून दिलो खरो, जर पावसा जर वचोंक मेळना जर हेजो फायदो कितें. खुबशे अंडरपास आसात ते अशेच आसात, पावसाक खंयच वचोंक मेळना. पूण खंय तरी टॅक्नोलॉजी यूज करपाक जाय ना. आमी चंद्रार पावले आनी आमी दाखयता खंय तें पळय. अशें करून जर जालें जाल्यार आमचे उदरगत जातली काय कितें. आनी हितून भितर रेल्वे ऑथॉरिटी जी आसा ही आमचे कडच्यान कितलीशी जमीन घेता पूण त्या बदला आमकां कांयच दिना आनी दिता ते फक्त पळय हो अशें करून उदक भरलेलें आमकां दिता, बरें आपूण घेता आनी पाडे आसा तें आमकां दिता. म्हणून हांगचे स्थानीक लोक जे आसात ते मागतात की MLA आनी बाकीचे ऑफिसर जे कोण आसात तेणी बारीकसाणेन हितून लक्ष घालचें आनी ही सबवे जी आसा ही कंप्लीट करून दिवचें आनी आमकां रिलीफ दिवचो म्हणून. ना जाल्यार हेवटेन कोणी बरो ना जाल्यार सुद्दां हॉस्पिटलांत व्हरपाक मेळना, पयस साकून व्हरपाक पडटा. म्हणून ते मागतात की हेजेर कितें तरी एक मोटर वॉटर पंप बसोवन हेजेर सोल्युशन म्हणजे काडचें म्हणून. हो अंडरपास आमकां यूज करपाक मेळना. उदक सारकें चड भरता आनी लोकांगे गाडये सगल्यो भितर व्हरून ब्लॉक जावन सगळे तेंगे इंजिनाक उदक वचून ते बंद पडटा. लोकांगे हे नंबर प्लेट्स देखून पडलेले आसात. आमी PWD रेल्वे बी लेटर केल्लें आसा, अजून कांय एक्शन जावना. किती म्हणून भरयला तुम्ही? ते अंडरपासाक कितें उपाय करचो म्हणून. आतां हो बांदून फायदो काय ना. कांय जावना. पावसा आमकां यूज करपाक मेळना. पावस काबार जाता काय आमकां 6 म्हयने यूज करपाक मेळटा. पावसा यूज करपाक मेळटा. तुमी आतां लोक बरो ना जाल्यार बी खंयच्यान वयतात? आतां लोकांक आतां लॉंग काट वचपाक पडटा, मुंगला वयल्यान वचपाक पडटा. एम्बुलन्स बी येवपाक खूब त्रास जाता. म्हणजे हेवटेन आसल्यार बरें पडटालें. हे सायडीन आसलें जाल्यार मातशें बरें पडटा. कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर केलें, कलेक्टरान ऑर्डर काडली दोन्ही पावसां हे बंद करचें आनी बॅरिकेड्स जाले ट्रॅफिक सेलान. आनी आमी डिपार्टमेंटाक लेटर केलें PWD कित्याक पावसां यूज करूंक मेळना, आमकां प्रॉब्लम जाता. आनी आमी लोकल MLAकूय एक लेटर कोत्ता आतां आनी ते क्लीन अप करपा आनी बेग जाता तितू बेगीन मातशें आज चालू करपा. पावस बंद जालो आनी ड्रेनींग सिस्टम ना ताका पंपींग घालूंक पडटलें सद्या जरी तर यूज जाता जाल्यार. आनी टेक्निकली प्रॉब्लम जाता, लेवल उदका एक जाता आनी उदक बंद उरता आनी मागीर सडनली गाडी हें जाता एंटर जाता आनी बंद पडटा, मागीर प्रॉब्लम जाता. हो टेक्निकली सारकें ना. टेक्निकली चोवपाक गेले जाल्यार ते वॉटर लेवल आनी ते मेळ जाता टेक्निकली सारको ना असो म्हाका. लोक मागीर कशे वयता तुमी? लोक मागीर रेल्वे गेट पोटा प्रॉब्लम जाता, लोकांक थिंग त्रास जाता, एक बरें लॉंग काट वचोंक पडटा. असलो फायदो ना. मेन म्हळ्यार आमी MLA कितले पण गेलो ना. खुंयचे ताका खंय एक होंड माताय ते माताय वयताय लोक पोटा सगळो ताका कोण गेलो ना. इज नॉट इंट्रस्टिंग इन एज विलेज चलो. सो हो सबवे कितें दिसता तुका? हो एक्चुली हो रोड केल्लो लोकांक बरो वचपाक, म्हणजे उदक वता ते सॉल्व कोनाय, प्रॉब्लम सॉल्व कोनाय. सॉल्व कित्याक कोनाय, PWD कोनाय, कित्याक कोनाय तें खबर ना. कित्याक MLA पयलीं इंट्रस्ट आसपाचो. MLA इंट्रस्ट जाल्यार सगळें काम जाता. आज हेवटेन कोणाक वचोंक मेळटा? ना कोणा मेळना.
एक साइड बंद आसा आं? एक साइड बंद एक सायड बंद आहा बुडटाय थिंगा पण आतां उदक खूब आसा भितर खूब खूब जिंबो उस्माय उदक पण तुमी येता खंयच्यान आतां कितें जालें जाल्यार वयल्या थिंगा आसता ते रेल्वे एअरपोर्टाचेर हां ते ओपन दवरला ते ओपन दवरला रेल्वे एअरपोर्ट पण हेजे पयलीं तुमी बी कांय सांगला हेजे बद्दल तो येयला गेला म्हणून इंट्रस्ट दाखयना न्ही इंट्रस्ट दाखयना Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Local trucks and heavy vehicle operators are up in arms over a newly imposed 300 rupees toll per trip at the Mormugao Port flyover. The charge, introduced following the completion of the flyover, is being seen as a sudden financial burden on the transport community. These operators, many of them locals, have been servicing the port for years. Now they say the added cost per trip is squeezing their margins at a time when fuel prices and maintenance costs are already high. एक्चुली आयज 1.5 म्हयनो जालो टोल चालू जावन हो जो टोल आसा तो आमचेर एक व्हडलो बर्डन जाल्लो आहा कित्याक एवरी ट्रीप आमची गाडी एक्चुली चलता जुवारीक आनी कळशाक जेन्ना आमी ट्रान्सपोर्टराक विचारलें जाल्यार ट्रान्सपोर्टरान ते कोल कंपनीक उलोवन तेणें ते डिमांड आमचे फूल केला की टोल कंपनी वील पे पूण आजुनी हे ट्रान्सपोर्टर आहा हेंच्यांनी आमकां हे म्हणटा कुछ ना कुछ होयेगा पूण कांयच जावपाचे चान्स ना जाल्यार आमी कितें आमी डायरेक्ट कंपनी कडेन उलोवंक शकना आमी गाडयोवाले आमकां जशें हे ऑर्डर दिता ट्रान्सपोर्टर आमी वचून माल व्हरून पावयता जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां की आमकां हे 300 खूब व्हडलें पडटा जाल्यार हे ट्रान्सपोर्टरान बेर करपाचें ऑर कंपनीन बेर करपाचें जाल्यार ताका खातीर आमी हिंगा येयल्ले आनी आयज आमी ट्रान्सपोर्टरांक आपयलो कित्याक 1.5 म्हयनो जालो आतां एक फर्स्ट शिपमेंट आजुनी काबार जावना जाल्यार आनी हेंकां टोलाक पयशे दिवपा आमचे कडेन पयशे ना जाल्यार त्या हिशोबान आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां आनी ट्रान्सपोर्टरान अजून कांय हें करूं ना करेगा म्हणटा कुछ ना कुछ पूण जावपाचें कांय ना दिसना जाल्यार आमी तांकां डिमांड केला की आमकां ब्लॅक एंड व्हायट कितें आहा तें तुमी सांगा आमी गाडी चालू करता आनी हें जायना जाल्यार आमचे कडेन पयशे दिवपा जावपाना आमी जर दिसाक 3 ट्रिपी मारता जाल्यार 900 रुपया जाले आनी 27,000 रुपया म्हयन्याक काडचे पडटा जसो आमचो गडकरी साहेब जे येयल्ले तेंच्यान जे उलयल्ले त्या हिशोबान आमी बरे हॅप्पी आसले की बरो जालो आमकां वचपाक की तो घाट सोडून हिंगाच्यान वयर चडपाक मातशें बरें जातलें आनी गाडी आमचे चडशे ब्रेकडावन जावपाना आमी व्हेरी हॅप्पी आसले पूण हे 300 रुपया लावन हेंच्यांनी आमकां ते हॅपीनेस सगळी काबार करून उडयली आम्ही फक्त ट्रान्सपोर्टाक सांगू शकता की आमची जे डिमांड आहा ते मातशी कन्वे कर कंपनीक आता कंपनी आनी ट्रान्सपोर्टर मध्ये कितें टॉक्स जाता ते आमकां कळना आमकां कांय न्यूज मेळना सो वी आर डिमांडींग कितें की तुम्ही बाबा सांगा आमचे ते 300 जे आहा ते वेव करा आनी देन वील स्टार्ट आहा दी व्हेकल्स कशें कितके त्रास जाता बिकॉज ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार वी नीड टू आमचे ते रोलिंग आसता पयशे जे आसता वी ऑल पुटींग फॉर दीस हेच सगळे एक्सपेन्सीस वयता मागीर आमचे ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता तेका लागून आमी मातशी डिमांड फॉरवर्ड करता आमी आमचे तांकां सांगूंक सोदता वर्सां जाले हांगा बेडीन काम करता आमची गाडी आसा ट्रक आसा बट टोल लावून आमकां खूब त्रास जाल्ले आसा आनी आमकां हे टोलाचो त्रास काडून घेवचो असो सीएमा कडेन आमची मागणी आसा आनी आमकां सगळ्यांक हे टोलांतल्यान मुक्त करून आमकां 4 पयशे जोडपाची आशा आसा ती करून दिवची अशी आमकां सगळ्यां कडेन विनंती आसा सगळ्या आमच्या ट्रक ओनरा कडून सीएमाक विनंती आसा की आमचे सगळें पूर्ण करून घेवचे. They've urged the Mormugao Port Authority and the state government to roll back the toll immediately. According to them, if the toll continues, it could lead to severe disruptions in cargo movement and impact local businesses dependent on port trade. The truckers have warned of protests and possible transport slowdowns if their concerns are not addressed. For now, the ball is in the court of the authorities and the truckers are waiting for relief. Hiru Mahale, Shrishti Athanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather report, Goa is off to a sunny start this week, with IMD forecasting similar conditions through the coming days. While intermittent rain spells are expected, no heavy rain alerts are in place. IMD has officially lowered all warnings and says the rain that does come will be light to moderate. After weeks of overcast skies and gloom, the sun is finally breaking through, bringing some much needed brightness but also raising temperatures. Though still below normal, temperatures are on the upswing. On Wednesday, IMD predicts a maximum of 32 degrees Celsius and a minimum of 26. But with high humidity, real field temperatures could be even higher, so citizens are advised to take precautions, especially when out during the day.
Despite the drier forecast, brief downpours may catch you off guard, so keep those umbrellas handy. Strong winds may still cause tree falls, landslides and waterlogging in some areas. Motorists are urged to drive cautiously, especially in rain-hit areas where hydroplaning risks are higher. IMD has lowered all warnings, only light to moderate rain likely. Intermittent rain spells expected, but no heavy rain alerts in place. After weeks of gloom, sunshine returns along with rising temperatures. Wednesday forecast, maximum at 32 degrees Celsius and minimum at 26 degrees Celsius. High humidity could make temperatures feel warmer. Citizens advised to take precautions when outdoors during the day. Brief downpour may still occur, umbrellas recommended. Strong winds could lead to tree falls, landslides or waterlogging. Motorists urged to drive cautiously, especially in rain-affected areas. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.